नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं कबूतर बाबतींत तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय दळ आदल्या अग्निवीरां खातीर 10% आरक्षण लागू करतले. केंद्रीय अन्वेषण ब्युरो सीबीआयन राकेश रंजन उर्फ रॉकी नावाच्या एकल्याक अटक केल्या. प्रशिक्षीत भारतीय प्रशासकीय सेवा IAS अधिकारी पूजा खेडकर हिचे उमेदवारी आनी हेर तपशिलांचेर चवकशी करपा खातीर केंद्र सरकारान एक वांगडी समिती घडयल्या. 2047 वर्सा मेरेन भारत महासत्ता जातली असो अदमास ब्रिटीश अर्थशास्त्रज्ञ मार्टिन वुल्फ हांणी उक्तायला. BCCIन भारतीय क्रिकेट पंगडाच्या श्रीलंका भोंवडे खातीरचे वेळापत्रक केले जाहीर आनी जर्मनीच्या ब्रॉन्झविक हांगा चलतल्या ब्रावो ओपन चॅलेंजर टेनिस सर्तीत दादल्यांच्या दोट्टी गटात आज भारताचो एन श्रीराम बालाजी आनी ताचो इक्वेडोरचो जोडीदार गोंजालो एस्कोबार आयज उपांत्य फेरयेत खेळटले. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय दळ आदल्या अग्निवीरां खातीर 10% आरक्षण लागू करतले. अग्निपथ येवजणेच्या वादात केंद्रीय दळांनी आदल्या अग्निवीरां खातीर 10% आरक्षण लागू करपाची घोशणा केल्या. आदल्या अग्निवीरां खातीर पिरायेत सवलत मेळटली आनी तांच्या खातीर कसलीच शारिरीक कार्यक्षमता चांचणी आसची ना अशें सीम सुरक्षा दळ, केंद्रीय राखीव पोलीस दळ, केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळ आनी सशस्त्र सीम बळ ह्या सारक्या केंद्रीय दळांच्या मुखेल्यांनी सांगलें. केंद्रीय सशस्त्र पोलीस दळांत आदल्या अग्निवीरां खातीर भरती करपा खातीर घर मंत्रालयान एक व्हड पावल उखल्ला अशें केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळाच्या महासंचालिका नीना सिंग हांणी सांगलें. त्यो खबराकारांकडेन उलयताल्यो. CISFन ह्या संदर्भात सगळी वेवस्थाय केला अशें तांणी सांगलें. हवालदारांची 10% रिती पदां आदल्या अग्निवीरां खातीर राखून दवरतले आनी तांकां शारिरीक कार्यक्षमताय चांचणेंतल्यान सूट दितले अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय अन्वेषण ब्युरो CBIन राकेश रंजन उर्फ रॉकी नावाच्या एकल्याक अटक केल्या. नीट पेपर लीक प्रकरणाचो तो मास्टरमाइंड अशें म्हणटात. ताका 10 दिसां खातीर CBIन बंदखणींत धाडला. 2 दशकां सावन ह्या घोटाळ्यांत आस्पावीत आनी एक फरार आशिल्लो आनीक एकलो संजीव मुखिया हाचे कडेन ताचो संबंद आसा अशें कळटा. रॉकीच्या अटकेक लागून CBI तपासात आनीक मजत जावंक शकता. झारखंडांतल्या हजारीबाग शाळेच्या मुख्याध्यापक आनी उपमुख्याध्यापकां सयत तपास यंत्रणेन आतां मेरेन 12 जाणांक अटक केल्या. CBI आनी वेगवेगळे राज्य पोलीस दळ ह्या प्रकरणाचो तपास करीत आसात. तातूंत नीट सारक्या स्पर्धात्मक परीक्षांच्या प्रस्नपत्रिका फुटिल्ल्याचो आस्पाव आसा. CBIन आतां मेरेन 6 FIR दाखल केल्यात. प्रशिक्षीत भारतीय प्रशासकीय सेवा IAS अधिकारी पूजा खेडकर हिचे उमेदवारी आनी हेर तपशिलांचेर चवकशी करपा खातीर केंद्र सरकारान एक वांगडी समिती घडयल्या. पूजा खेडकर हांणी नागरी सेवक म्हणून आपल्या अधिकारांचो गैरवापर केल्ल्याचो आरोप हालींच जाल्ल्या वादाचेर ही चवकशी सुरू आसा. अतिरिक्त सचीव पावंड्यावेल्या अधिकाऱ्यांच्या फुडारपणा खाला ही समिती 2 सप्तकां भितर चवकशी अहवाल सादर करतली अशें कार्मीक, भौशीक कागाळी आनी पेन्शन मंत्रालयान जाहीर केलां. पूजा खेडकर हांच्या आचरण आनी शिक्षणाक संबंदीत आरोपांक लागून ही चवकशी सुरू आसा. पूजा खेडकर ही महाराष्ट्र कॅडराची 2023 बॅच IAS अधिकारी. संघ लोकसेवा आयोग UPSC परीक्षेत ताका अखिल भारतीय क्रमांकात 841 स्थान मेळ्ळें. तांबड्या निळ्या रंगाची बीकन लायटी आनी VIP नंबर प्लेटी आशिल्ली आपली वैयक्तीक ऑडी गाडी वापरिल्ल्यान खेडकर हांणी हालींच वाद निर्माण केल्लो. प्रशिक्षीत अधिकाऱ्यांक मेळनात अशी सुविधा तांणी मागल्या असो आरोप तांचेर आसा. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांकां काल भलायके संबंदीत कांय समस्यांक लागून दिल्लींतल्या एम्स हॉस्पिटलांत दाखल केले. तांची भलायकी आतां थीर आसा. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज मुंबयच्या नरसी मॉन्ची इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट स्टडीजच्या प्राध्यापकांक आनी विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतले. उपराष्ट्रपती भारत सशक्तीकरण विकसीत भारत 2047 साध्य करपाक उच्च शिक्षण संस्थांची भूमिका ह्या विशयाचेर उलोवप करतले. महाराष्ट्राचे उपराज्यपाल रमेश बैस आनी राज्यसभेचे संसद वांगडी प्रफुल्ल पटेल हे ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. विकसीत भारत 2047 उपक्रमांत भारताच्या फुडाराक आकार दिवपाक उच्च शिक्षण संस्थांची म्हत्वाची भूमिका उजवाडप हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 2047 वर्सा मेरेन भारत महासत्ता जातली असो अदमास फायनान्शियल टायम्स ह्या इंग्रजी दिसाळ्याचे मुखेल अर्थीक तज्ञ ब्रिटीश अर्थशास्त्रज्ञ मार्टिन वुल्फ हांणी उक्तायला. 4 पटींनी लोकसंख्या आशिल्ल्यान भारत 2047 मेरेन अमेरिकेच्या आर्थीक उत्पादना कडेन जुळोवंक शकतलो अशें खबरापत्राच्या स्तंभात तांणी म्हळां. 2047 मेरेन भारताचे GDP वर्साक 5% वाडले आनी 2047 मेरेन अमेरिकेचे GDP वर्साक 5% वाडले जाल्यार भारताची वाड 2.3% दरान जाली तर क्रयशक्तीच्या समानतेच्या नदरेन भारताची अर्थवेवस्था अमेरिके सारकीच आसतली अशें श्री वुल्फ हांणी म्हळां.
भारताचे पाश्चिमात्य देशां कडेन आशिल्ले बरे संबंद हे रणनितीच्या नदरेन म्हत्वाचे आसात अशेंय तांणी सांगलें. आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी IMF जागतीक अर्थवेवस्थेत भारत हो एक कनेक्टर देश आसा असो तांणी विस्वास उक्तायला. देशांतर्गत आनी जागतीक पांवड्यार भारत व्यापार उदारीकरणाचें फुडारपण करूंक शकता अशेंय तांणी सांगलें. युक्रेन आडच्या रशियाच्या झुजांत चीनची म्हत्वाची भुमिका आसा असो आरोप नाटोन केला. वॉशिंग्टनांत अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांणी आयोजीत केल्ल्या शिखर परिशदेंत 32 वांगडी आघाडीन रशियाच्या हल्ल्यांत निर्णायक भुमिका वठयल्ल्या खातीर चीनचो निशेध करपी जोड घोशणा जारी केली. चीनच्या निर्यातीचेर बंदी आसूनय चीनी सेमीकंडक्टर, मशीन टूल्स आनी हेर घटक रशियेच्या संरक्षण उद्देगाक म्हत्वाचे जाल्यात. ताका लागून युक्रेनांतल्या मॉस्कोच्या लश्करी कारवायांक बळकटी मेळिल्ल्याचें नाटोन म्हळां. चीनाची वाडिल्ली क्षमता आनी अंतरिक्षांतल्या वावराचेर चड लक्ष केंद्रीत केलां हाचेर नाटोच्या फुडाऱ्यांनी हुस्को उक्तायला. चीनान केल्ल्यो कथीत दुर्भावनायुक्त सायबर कार्यावळी, हायब्रीड कार्यावळी सारकिल्ल्या फाटोवपाच्या मोहीम आनी तांच्या अणुशस्त्रांची नेटान जायत आशिल्ली वाड ह्या गजालींक लागून नेटो फुडाऱ्यांनी हुस्को उक्तायला. BCCIन भारतीय क्रिकेट पंगडाच्या श्रीलंका भोंवडे खातीर वेळापत्रक जाहीर केलां. पयलेकेले आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानाचेर 26, 27 आनी 29 जुलयाक 3 T20 आंतरराष्ट्रीय खेळां खातीर भारत श्रीलंका भोंवडी करतलो. ताचे उपरांत कोलंबोत प्रेमदासा आंतरराष्ट्रीय मैदानाचेर ऑगस्टच्या 1, 4 आनी 7 तारखेक 3 एकादिसांच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळामाळ जातली. भारतीय पंगड ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेक श्रीलंकेत पावतलो. नव्यान नेमणूक जाल्ल्या मुखेल प्रशिक्षक गौतम गंभीर हांच्या फुडारपणा खाला ही भारताची पयली खेळामाळ आसतली. मात ह्या भोंवडे खातीरचो पंगड अजून जाहीर जावंक ना. संरक्षण संशोधन आनी उदरगत संघटनेन DRDOन सशस्त्र दळ आनी एरोस्पेस आनी संरक्षण मळावेल्या वेगवेगळ्या गरजां खातीर तंत्रगिन्यान उदरगत निधी येवजणे खाला उद्देगांक 7 नवे प्रकल्प दिल्यात. ह्या प्रकल्पांक मेळिल्ली मंजुरी ही संरक्षण आनी एरोस्पेस मळावेल्या उद्देगांक खासा करून सूक्ष्म, लघु आनी मध्यम उद्देग MSME आनी स्टार्टअप्सांक विकसीत करपाच्या DRDOच्या यत्नांची गवाय आसा अशें संरक्षण मंत्रालयान म्हळां. मंजूर केल्ल्या प्रकल्पांत विमानां खातीर बर्फ सोदून काडपाचो संवेदक, उदकापोंदच्यान उड्डाण करपाची तांक आशिल्ली मनीसबळ नाशिल्ली विमानां आनी सोदून काडपा खातीर तशेंच निश्क्रीय करपा खातीर लांब अंतराची पयसुल्ल्यान चलपी वाहनां तयार करप हांचो आस्पाव जाता. ह्या तंत्रगिन्यानाच्या देशी उदरगतीक लागून लश्करी उद्देगाची पर्यावरण यंत्रणा घटमूट जातली अशें मंत्रालयान म्हळां. जर्मनीच्या ब्रॉन्झविक हांगा चलतल्या ब्रावो ओपन चॅलेंजर टेनिस सर्तीत दादल्यांच्या दोट्टी गटात भारताच्या N. श्रीराम बालाजी आनी ताचो इक्वेडरचो जोडीदार गोंजालो एस्कोबार हांणी काल सांजे उपांत्य फेरयेत पावल घालें. ह्या जोडयेन ब्राझीलच्या मार्सेलो डेमोलिनर आनी अर्जेंटिनाच्या गुइलेर्मो डुलान हांकां 6-4, 6-2 अशा सरळ सेटात हारयले. ह्या भारत इक्वेडोर जोडयेचो आयज उपांत्य फेरयेत चवथ्या मानांकीत युक्रेनच्या डेनिस मोल्चानो आनी नेदरलँडच्या मात्वे मिडेलकूप हांच्या आड खेळ जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्रीय दळ आदल्या अग्निविरां खातीर 10% आरक्षण लागू करतले. केंद्रीय अन्वेषण ब्युरो CBIन राकेश रंजन उर्फ रॉकी नांवाच्या एकल्याक अटक केल्या. प्रशिक्षीत भारत प्रशासकीय सेवा IAS अधिकारी पुजा खेडकर हिचे उमेदवारी आनी हेर तपशिलांचेर चवकशी करपा खातीर केंद्र सरकारान एक वांगडी समिती घडयल्या. 2047 वर्सां मेरेन भारत महासत्ता जातली असो अदमास ब्रिटीश अर्थशास्त्रज्ञ मार्टिन वुल्फ हांणी उक्तायला. BCCIन भारतीय क्रिकेट पंगडाच्या श्रीलंका भोंवडे खातीरचें वेळापत्रक केलें जाहीर. आनी जर्मनीच्या ब्रॉन्झविक हांगा चलतल्या ब्रावो ओपन चॅलेंजर टेनिस सर्तीत दादल्यांच्या दोट्टी गटात भारताचो N. श्रीराम बालाजी आनी ताचो इक्वेडरचो जोडीदार गोंजालो एस्कोबार आयज उपांत्य फेरयेत खेळटले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.